भयणीनो, आयज आमच्या गोंयच्या मुक्तीचो दीस, गोवा लिबरेशन डे. हॅपी लिबरेशन डे. आनी तो आमकां खरेंच मुक्तीचो दीस जावंक जी जबाबदारी आमी पाळपाक जाय ती पाळुया. खेरीत भाशेन फाल्यां एलिसांवां जिल्ला पंचायत इलेक्शन म्हणटा तें आमचे पार्टी बेस्ड डेमोक्रेटीक गवर्नन्स आसा ताचो पयलो पावंडो. तेज्या फाटल्यान मागीर स्टेट इलेक्शन्स आनी मागीर लोकसभा इलेक्शन. ह्या पासत चोत्राय दवरची मत मारता आसतना समजून घेवचें कितें चल्ललें आसा तें. आनी आतां ह्या दिसांनी जे भाशेन आमचे वडील पॉलिटिकल लिडर्स आयज सगळे ग्रावंडार आसात. पयलीं जिल्ला पंचायत म्हणल्यार कोणाक पडलेलें नासलें, खबर पासून नासली. आतां वयता थंयसर ही पदवेचीं ल्हारां पडत आसात. ह्या पासत समजून घेयात, गुलामपणान पडनाकात. कालच्या दिसाक, आयच्या दिसाक आनी फाल्यांच्याय दिसाक पयशे येतले, चोत्राय दवरात. आनी एक पावटी सांगता मुद्दम, चोत्राय दवरात. हे पयशे आमचे न्हू, लोकांचे पयशे न्हू, ते चोरयेचे पयशे आसतले. नाजाल्यार थोडे जाण आपूण एलिसांवांक बसपाक आपणाचे बोळसांतले मोडटात, जिखपाक जाय देखून. पयशान जरी तर कोण मत घेता जाल्यार तुमी शिराप घेतात तातूंत. चोत्राय दवरात, शिराप घेयनाकात. तशेंच हें मत मारपाक वचपाक आमकां जबाबदारी आसा. देखून आमकां हें मत मारपाक नाका हें म्हणूंक जायना. सगल्यांनी जाता ते भाशेन भायर सरचें. हाचे पयलीं जायतीं एलिसांवां जाल्यांत आनी जाता तितले पावटी आमी जायतीं लिसांवां शिकल्यांत. आदींची आमी लिसांवां शिकल्यात. भोव करून वोट स्प्लीट जाता ते, वोट स्प्लिटर्स आमचे मदें जायते आसतात. आनी उमकी पार्टी उमक्या मनशाक बसून आपूण जिखतले वोट डिवायड करून. हेंय बीन बरे भाशेन समजून घेयात आनी त्या प्रमाणे तुमचें मत मारात. तर हेंच करपाक तुमकां सगल्यांक फाल्यांच्या दिसाक सुरवात करता आसतना फाल्यां मिसाचे पयलीं आमी भोव पवित्र संस्काराची बुजवण करतले. हांव 6:30 वाजता तुमकां कोणाक खुशी आमचे गोंयचे पासत खेरीत भाशेन मागूंक तांणी येवन भाग घेवचो फाल्यांच्या दिसाक एलिसांवांक वयचे पयलीं. तशेंच आयज 19 डिसेंबर अभिमानान हांव आमच्या तरणाट्यांचो उगडास करतां. 4 वर्सां आदीं जेन्ना 60 वर्सां जाल्लीं आमच्या मुक्तीचे, त्या दिसाक आमच्या तरणाट्यांक आमच्या गोवा पुलिसान डिटेन केल्ले. आमची बसूच एके भाशेन किडनॅप केल्ली. होम मिनिस्ट्री अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचेर आड गेल्ले. फॉल्स केसीस आमचेर घातलेल्यो. कोर्टान त्यो केसीस भायर उडयल्यो. आमचें जैत जालें. तर आमच्या तरणाट्यांक म्हणजे तुमच्या भुरग्यांक तशेंच गोंयच्या आनी दुसऱ्याय तरणाट्यांक जांकां आमच्या पुलिसांनी आमच्या सरकारान धरून व्हेलोलीं आनी बंद केलोलीं, एके भाशेन हे क्रांतिकारी कशे, फ्रिडम फायटर्स कशे जावपाक ह्या दिसाक तांकांय एक सोयेग मेळ्ळलो. तुमचे मदलीं आवय बापूय थोडीं जाणां पुलीस स्टेशनाचेर आयलोलीं. ह्या भुरग्यांक पासत उगडास कोत्ता मुद्दम. कित्याक जरी तर आमी भायर सरनात, आमी आवाज करिनात जाल्यार कांय जायना. आनी स्वता पासत जेन्ना आमी आवाज करता, मुखार सरता, तेन्ना जैत येतलें. सवकासायेन येतलें, पूण तें येतलेंच. ह्या पासत आयज आमच्या ह्या तरणाट्यांचो हांव अभिमानान उगडास करतां. तांकांय शाबासकी दितां आनी फुडें आपलें गोंय सांबाळून दवरपाक तांकां बरें आवंडेतां. आनी आवय बापायकूय तुमकां सगल्यांक हें आमचें गोंय सांबाळून दवरूंक बरें आवंडेतां.